also joined by our Sarpanch for the Bar, Mr. Mario Pinto, along with the PLR Association President Sabi Montero. We'd like to welcome our guests with a little tribute of welcome, and we're going to present them with a memento and a little token of appreciation for them being here with us today. A round of applause, please, ladies and gentlemen, and thank you. All right, we'd now like to invite our Honorable Chief Minister of Goa, who is also our chief guest, Sri Dr. Pramod Sawant, to please say a few words. PLR Association celebrating last 40 years of Bonera. सगळ्यात पहिली हांव PLR Association कॉंग्रॅच्युलेट करता. लास्ट 40 वर्सां ट्रेडिशनल फेस्टिवल ऑफ बोनेरा ते हांगासर सेलिब्रेट करता आनी येदो व्हडलो पावस पडला आसतना सुद्दां हेज्या व्हडल्या संख्येन लोक हांगासर बोनेरा पळोवपा खातीर गोंयभरांतल्यान वेगवेगळे कडेन हांगासर आयला. आतां जे सॉंग म्हणटाले त्या सॉंगाक ते सरळ सांगताले कितें म्हणून तर आमी दिवार आयलंड आमचें वाजोवया, ट्रेडिशनल आमचो नुस्तें वेवसाय आमी वाजोवया. हांव खरोखरूच तांकां भुरग्यांक आनी ते टोटल फ्लोर जो तांच्यांनी तयार केला तांचे मना पासून अभिनंदन करता. आमी दिवार आयलंड आमच्या खातीर जे दिवारकारा खातीर वाजोवपा खातीर आमी सगळीं कार्यरत रावपाची गरज आसा. म्हाका दिसता बोनेरा फेस्टिवल इज वन ऑफ द ट्रेडिशनल फेस्टिवल जे गोंयांत आमी सेलिब्रेट करता आनी डिजिटली लंडन आनी बाकी सगळ्या कडल्यानूय बी गोंयकार जे आसा पयलीं स्पेशली बोनेरा थंय पळयता. त्या खातीर हांव जे वर्च्युअली डिजिटली जे पळयता पयलीं तांकांय विशींग हॅप्पी बोनेरा. एंड बोनेरा दिस इज अ ट्रेडिशनल फेस्टिवल ओन्ली एनी ओन्ली दिवारकार जे आसा पयलीं कळयता. आमच्या मदीं आसा आमचो बाब राजेश फळदेसाय, तुमचो लाडको आमदार, इट इज ऑलवेज सपोर्टींग फॉर दिवारकार. ओके, आनी ताजी एक इच्छा आसा दोनूय आयलंडाच्या मदीं एक ब्रीज करचो. ओके, दोनूय आयलंडाच्या मदीं ताचो एक ब्रीज करचो. तो तर दोनूय ब्रीज मागता, पण म्हाका दिसता आयलंड जर सेव करतले आसत जाल्यार आयलंड उरपाक जाय आनी ते आयलंड उरपाक जाय आसत जाल्यार ताजी इच्छा जी आसा दोनूय आयलंडाच्या मदीं ब्रीज करचो. डेफिनेटली म्हणजे दिवारकार आनी वाशे हांच्या खातीर तो ब्रीज जो आसा पयलीं तो जाता तितके बेगीन आमी घेता सरकाराच्या वतीन तो आमी करतले. हांव एडवोकेट सावियो वीच इज ऑलवेज म्हणजे बोनेरा फेस्टिवल करपा खातीर यूथ आनी टोटल सगळ्या गांवच्या लोकां खातीर एकठांय हाडटा आनी अशा पद्दतीची ट्रेडिशनल बोनेरा म्हणजे आमी सातत्यान म्हणटा गोंयकारांचे युनिकनेस आमकां जे दाखोवपाक जाय. गोंयकार कितें म्हणजे नुस्तें आसतलें, शेत आसतलें, ट्रेडिशनल सगळे बिजनेसीस आसतले हे आमी सांबाळपाची गरज आसा. ते जर बिजनेस सांबाळटले आसत जाल्यार अशा पद्दतीच्या ट्रेडिशनल फेस्टिवलांतल्यानी लोकां समोर जे आमी हाडचे पडटले. म्हाका दिसता आमच्या टुरिजम डिपार्टमेंटान आमचो डायरेक्टर ऑफ टुरिजम सुनील पंचो हांगासर आसा. तेणे ऑलवेज म्हणजे तो फुल्ली सपोर्ट ह्या फेस्टिवला खातीर केला. कायमचो एज अ टुरिजम एक्टिविटी आनी गोंयचे टुरिजम प्रमोट करपा खातीर हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीची स्पॉन्सरशीप ह्या बोनेराच्या उत्सवा खातीर बोनेराच्या फेस्टिवला खातीर आमी दितले. हांव पळयता की ल्हान ल्हान भुरग्यां पासून व्हडा पर्यंत म्हणजे दिवार आयलंडा वयलो प्रत्येक मनीस ह्या बोनेराच्या हिंदू आसतलो, ख्रिश्चन आसतलो, मुस्लीम आसतलो, सगळे जाण आमी दाखयता आमची युनिटी, आमी दाखयता आमचो एकचार. होच एकचार मेंटेन दवरपा खातीर म्हाका दिसता बोनेरा फेस्टिवल हे खूब मोठ्या प्रमाणात सेलिब्रेट जावपाक जाय आनी ती त्याच पद्दतीन जाता. लास्ट 40 वर्सां इतक्या मोठ्या प्रमाणात हे फेस्टिवल हांगासर जाता. म्हणून तर सरकार अशा पद्दतीच्या फेस्टिवलाक आमी तेंको दिता. हांव परत एकदा हांव सगळे जे फ्लोट्स धांवपाचे आसा प्रत्येक फ्लोट हो एका पेक्षा एक चड बरो आसा. त्या सगळ्यांक हांव बेस्ट विशीस दिता आनी परत एकदा हांव हॅप्पी बोनेरा फेस्टिवल टू ईच एंड एवरी वन. दिवारकार आनी जितके पळोवपाक आयिल्ले आसा तांच्याय खातीर हांव खरोखरूच खोस भोगता आनी तुमकां सगळो तेंको
आणि तुमचा सपोर्ट सरकाराचो साथ त्यात उरतलो इतकेच सांगताना माझी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. Well, thank you so very much, sir. Once again to our chief guest, Shri Dr. Pramod Sawant, a big heartfelt thank you for gracing us with your presence. And we want to just tell the Devar Center, we're going to restart your track for one last time to help you finish your float. So ladies and gentlemen, please, thank you once again to our chief guest, Shri Dr. Pramod Sawant. And with that, Devar Center, your song coming up one more time. Viva Bandera!